आम्ही होलसेल फिश मार्केट एसोसिएशन आसतलो. आम्ही आयज एक्चुअली ताजी सालगाराक मेळपा येयल्ले. तो कांय कारणान तो ना आनी आतां मेंबर सेक्रेटरी मेळ्ळे आमी. आनी आमचे इश्यू म्हणटा कितें आहा मार्केटाचे तुमी सदां जाणा एवरी टायम होलसेल फीश मार्केट आहा ती एक हॉट न्यूज आसता आनी तांकां कितें म्हण लोक समजता खबर ना. जो कोण येता तो पयशे करपाक सोदता. लूट मार तांकां आनी कांयच ना. पयशे कशे करून पयशे काडपाचे, लोक कशे धंदो करता, कितें त्रास करता ते कांयच पळयना. आतां आमचे इश्यू बारीक चालूच आहा आनी मार्केट ती केन्ना म्हाका दिसना सुदरतली म्हणून. ते कित्याक कितले जाण येयले कितले जाण गेले. आतां आमी एक थोडे इश्यूज चालू आहा. आमचे मेन म्हणल्यार ते गाडीचे चार्जीस घेतात ते आमचे मेन इश्यू. ते एक्झॉर्बिट चार्जीस म्हणल्यार कोणा मेळटा तशे चार्जीस आतां ते आतां कोण पळय आहा एट प्रेझेंट तो कितें करता व्हडले गाडये येयले दिश्टी पडले मेळटा ते पयशे काडटात आनी एक्चुअली ते म्हाका दिसता कितें PDA कितें पयशे दिता ते कांय खबर ना आनी इरेग्युलरिटी पयशांची हिशोबूच ना कांय तिका आनी मेळटा ते पयशे ते कलेक्शन करून सोडटात. आतां आमी ते मेन म्हणटा तेका मेंबर सेक्रेटरी मेळ्ळा आनी आमची ती मार्केटान चल्ला पळय ते ताका आनी परतून आमी हें केलां की बाबा तूं मातशें लक्ष घाल तितून आनी ते मातशें कोण कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक कितलेशे कॉन्ट्रॅक्ट चेंज जाले एवरी टायम ते येता आनी डिफरंट रेट ते चार्ज करीत वयता. पूण आतां ताणें आमकां एश्युअर केला की मॅटर आतां तिजें 19th ऑफ दीस मंथ देर इज अ मिटींग आनी त्या मिटिंगान तो घालून ते आमचे पॉयंट्स कितें आहा ते सॉर्ट आउट करतलो. आनी एट प्रेझेंट तो म्हणटा आमी पूण ताका क्लियरली सांगला की आमचे ते एज पर रुल्स आमी हेवी व्हेकल्साक 500 रुपया दितले पर आवर, 4 व्हिलर्साक 300 अशें करून आमचे रुल्स आहा. एक तर तो आतां कितें करता सद्याक आतां मेळटा ते पयशे 1000 रुपया पर आवर फॉर हेवी व्हेकल्स काडटा. दीस इज रॉंग. ताका सांगला तांकां तेंचे हितून तांकां सारकें सांगना ते कोणाक ते चलोवपाक दिला ते पयशे काडून आमच्या लोकां कडेन पयशे काडटात मेळटा ते. आतां ते आमी क्लियर केला आनी ते प्रॉब्लम चड सॉर्ट आउट जातलें आनी मेंबर सेक्रेटरी कॉपरेटीव जाला आनी तेजे भशेन मातशें आमी कितें मागता की लोकांक त्रास जावपाक जायना. आमी इतले करून लोक आमकां नुस्तें आमी हाडटा लोकांक हे पावसान आमी नुस्तें पावयता पूण आमकां ते त्रास करता थिंगा गेटी कडेन आनी रूड सामके बिहेवियर रूड तेंची सगळे रूड. बरे मनशाक घालून आमी रिक्वेस्ट करता PDA थिंगा बरे मनीस घाला बरी मार्केट चलाय आनी बरे भशेन लोकांक हे नुस्त्याक खावून दी. आमी सदां मार्केटात जे सदांच इश्यू चालू आहा हो कित्याक लागून आमचो पयशे बेश्ट पयशे एक्झॉशन पयशे थिंगा चालूच जाला. पण ते तुम्ही 500 रुपया दिता जाल्यार तुम्ही 1000 रुपया कित्याक दिता? ते बाय फोर्स दिता ते लोक ते दाद्याक कडेन पयशे काडटात आनी एक्चुअली एसपीडीक तर खबरच ना पयशे थिंगा दाद्या कडेन चलता म्हणून. आतां तांकां बसून आमी सगळें एक्सप्लेन केला. मेंबर सेक्रेटरी मातशें आतां कॉपरेटीव जाला आतां म्हणटा ते आमी मिटींग घालून आमी कितें आसता तें पळयता. रिसिप्ट बी दिना तुमकां ते रिसिप्ट दिता आमी कितें करता रिसिप्ट सगळे आमचे कडेन दाखयले ताका आयज मेंबर सेक्रेटरी सगळे दाखयले रिसिप्ट सगळे प्रूफ सगळे जालें विथ प्रूफ आमचे कडेन सगळे RTIचे एज पर RTI आमी हे काडल्या जाल्यार तिका रुल्स आहा PDAचे की हेवी व्हेकल्स जावं 500 रुपया काडपाचे. आतां ते 1000 काडटा कोण 1200 काडटा. गाडी व्हडली पडयल्यार मेळटा तशें काडटा अशें चल्लां. आनी नांव सांगता मातशें म्हणजे म्हजें नांव शेख जाहीद. फोटो रिसिप्ट ते